जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर कालच दनपारां म्हाका एक 6 वर्सां उपरांत म्हणीत एक लेटर आयलां पत्र आयलां हातान बरोवन सरी सुमार लांबू 1 पेज आनी एक 1.5 पेज एका आवयची हृदय आनी ह्या कश्ट दुखां ह्या कंत ह्या बेजार तातूंत आटापून आसा प्रायवंतान ती आवय तशें बापूय त्या भुरग्यांक तांणी जल्म दिला त्या लेटरान तांणी बरयलां त्या गायकी आमी बरें करून पळयलां शिकाप दिलां त्या गायचे खाजार केलां बऱ्या फुडाराक तांकां पावयलां पूण आज तेगी आमच्या संगतानात बरला कोणाचें आयकून आमकां तांणी पयस दवरलां आनी बायलांक तांणी लागीं केलां कुटुंबांत कार्य हें जालें भुरग्यांचें कितें कुमगार जालो आमकां आवय बापायक आपोवंक ना शेजारच्यांक आनी इश्टांक संवसारी मनशांक ताणें आपयलां फादर म्हजी खंत उसारूंक म्हजी बेजाराय सांगूंक कोणी नात ताका तुमकां बरयलां आज जायतीं जाणां जीवघात करून घेतात कित्याक जायतीं जाणां जीवघात करून घेतात कारण कितें खावंक नांगी जेवंक नांगी पिवंक नांगी न्हेसोंक नांगी दुडूंक नांगी आज जायतीं जाणां ह्या संवसारांत पिडेस्त जाल्ल्यान कित्याक वखद नांगी दाक्तर नांगी आस्पत्री नात गी आज जायत्या जाणांक हार्ट अटॅक जाता कित्याक खावंक ना जेवंक ना ह्या तपासणी करूंक वेळ नांगी हाका हर एका कारण मोग ना जाला ह्या कंतीक ह्या बेजाराक ह्या जीवघाताक ह्या पिडेक ह्या सलवणेक निरासपणाक देदस्पर जावंक एकच कारण मोग ना जाला आज मनीस स्वतंत्र जावन सुटका जोडून जियेना भियान जियेता आनी कित्याक हें भिरांत कावजेनी आकांत देवाचे उतार सांगता जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वस्वर 4 आनी 18 1 John chapter 4 verse 18 मोग असलेले कडेन मोग आसले कडेन भिरांत ना कितें आसले कडेन भिरांत ना देखीक तुमच्या थंय खरी भिरांत आसा जाल्यार खंयची भिरांत आसा जाल्यार हाका मूळ कारण मोग ना मोग आसले कडेन भिरांत ना आनी संपूर्ण मोग इल्लोसो मोग न्ही आय लव यू म्हळ्यार पावना हांव तुजो मोग करता म्हळ्यार पावना संपूर्ण मोग भें धांवडायता हो संपूर्ण मोग कोण देव म्हळ्यार मोग जुवांचे पहिल्या पत्रां 4 आनी 8 या 16 पूण मोग करिनातलेल्याक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हणल्यार मोग संपूर्ण मोग देव जावन आसा वो खरो मोग नीज मोग दैवीक मोग आपणावच्या पयलें आमी मोगाक आशेतालो संवसारी मोगाक तात्कालीक मोगाक क्षणीक मोगाक
नास जातल्या मोगाक देखून भे भिरांत कावजेनी आकांत पिडा शिडा निरासपण एकसूरपण देदस्पोर जालाय कित्याक सरस्पो तुजे सवय ना देखून तूं देदस्पोर म्हणचे हांवें कित्याक देदस्पोर सर्वेस्पोर तुजे सवय ना देखून तूं देदस्पोर परस्पर संबंध तुका ना देखून तूं देदस्पोर सर्वेस्पर मात्र न्ही परस्पर संबंध ना देखून तूं देदस्पोर देखून आज सरस्पराची तुका वळख जाली आनी परस्पर संबंध तुवें आपणायलो कित्याक आमी वाचता इसायाच्या बुकांत अवसर 50:8 आनी 8 तुमचो संबंध सारको करा सगळें सारकें जाता म्हणटा देवाचें वता ऐका Isaiah 58:7 and 8 बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक सांडी नाकात तेदना फांत्या परी तुमचो उसवाट परसलतलो तुमचो संबंध देवा कडेन तुमचो संबंध पेल्या कडेन सारको आसा जाल्यार फांत्या बरी तुमचो परजळ उजवाड परजळतलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरे जातले गाय म्हळ्यार खंयचे खाली कुडीचे गाय मात्र न्ही मानसिका काळजांत दडदडे हांगा हिनरी लिंगा वेळा कळटा खाली कुडीक संबंध जाल्ले गाय न्ही मतीक संबंध जाल्ले गाय काळजाक संबंध जाल्ले गाय आत्म्याक संबंध जाल्ले गाय बेगीनच बरें जातले गाय आता संबंध सारको करून घेवचो म्हळ्यार कितें तुजो म्हजो आमचो संबंध सारको करून घेवचो म्हळ्यार कितें आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां दाखोवन दिता जोच्या शुभ वर्तमानांत 13:31 वयर कितें बरयलां नवो उपादेश एक उपादेश ताणें दिला एक नवी वाट ताणें आमकां दिल्या जेजून मात्र न्ही थंयसर मागीर पाटये कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत 13 ताच्या पयलें वयर कितें बरयलां आनी ताच्या बरयल्या उपरांत सकला कितें बरयलां इल्लेशें ऐका मोग ताच्या सकला कितें बरयलां सक्ता भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता कोण म्हणटा आनी हांगाय जेजू कितें म्हणालो एक नवो उपादेश आ सगळ्यांनी पयलेंचे पोरणे पुराय धन दवरला नुवें सोडलां एकच उपादेश पुरो भाव भयणीनो आनी तो नवो उपादेश कितें जावन आसा ऐका जुदास भायर सन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें कोण भायर सन गेल्या उपरांत जुदासान भायर सन वसायचे आमचे भितर आसलेल्या जुदासान भायर सन वसायचे आतां हांगा जुदास भायर सन गेला कित्याक जुदासा भितर कोण आसलो अवस्व 13:27 ऐका जुवांस वंजेला अवस्व 13:27 जॉन 13:27 तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या जेजून उंड्याचो कुडको सगळ्यांक वांटून दिलो 12 जाणांक वांटून दिलो वयमू कोणें भावार्थान व्हरत्या मोगान जेजूक सत मानून स्विकार केलो तांचे थंय जेजूचें आजारपण जालें कोणें जेजूक स्विकार करूं ना ताजें थंय कितें जाता 13:27 तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो ताचे भितर कोण सरलो सैतान रिगलो खंय आनी ताचे उपरांत मुखली वळ वास 27, 28, 29, 30 तवळ जेजून ताका म्हळें तूं करूंक वेताय ते बेगीनच कर सैतान भितर रिगल्या उपरांत भावा भयणी न्ही देवाची खुशी आमी आमची खुशी करता तूं कितें करूंक खुशी व्हरताय तें बेगीन कर वडोले भावा विजयन बरें सांगलां ताळण्यो हाडच्यो कोणी ओडण्यो हाडच्यो कोणी आशा तुजे ते म्हणजे ते आमचे उपजावचे कोणी आमी कोणाचेर जैत वरीचे पयलें सैतानाचेर न्ही पयलें ताणें हाडच्या ताळण्यांचेर ओडण्यांचेर आशेचेर गौतम बुद्धान म्हळां न्ही आशे दुःखदा मोला ही आशा म्हणली आपले ती तुज्या म्हणजे आमच्या कंतीक बेजाराक दुखाक आनी कश्टांक कारण देखून जुदास भायर गेल्या उपरांत जेजू म्हणटा हांगा कितें जालें आतां मनशा पुताक महिमा लाभली तुजे भितर आसलो तो कसो जुदासा भितर आसलो तो सैतान देवसार वय मू तो जुदासच भायर गेलो म्हणटा ताचे सांगता सैतानी वय मू
हां तुज्या संबंधांत तसो कोणी आसत जाल्यार ते बंदांनी भायर वसायचे. त्या दाळा जेजूक महिमान जाता, त्या दाळा बापाक महिमान जातात. आज देवाक महिमान जावंक सोडिनात. जुदास आमचे मदें आसले जाय ते जुदासांक आमी सांगाता दवरून घेतला. ना तांकां देवाचो मोग, ना तांकां तुमचो मोग. ताका आसलो मोग जुदासाक आसलो मोग केवल दुडवाचो मोग. आनी तिमोथीक बरोवन सांत पावल कितें म्हणटा, वसवर 6 आनी वळ 9 दुडवाचो मोगूच. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांत पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वोडण्यांक संपडतात. कित्याक दुडवाचो मोगस सर्व वायटाचे मूळ. खंयचो मोग? मोग आतां वो मोग म्हणलो आपले खाली देवाचो मोग मात्र न्ही. मोग म्हणलो दुडवाचो मोग, चेडवाचो मोग, कानाचो मोग, पिवण्याचो मोग, न्यासनाचो मोग आनी खाली फॅशनाचो मोग. हांगा थोड्यांक तुमकां जेजूचो मोग करूं नाका, फॅशनाचो मोग करूंक जाय. आमकां जेजूचो मोग करूं नाका, दुडवाचो मोग करूंक जाय, खाणाचो मोग करूंक जाय, जेवणाचो मोग करूंक जाय. देखून वडलो सांत पावल कितें म्हणालो, मोग म्हूण बरें येला सकाळां परस श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता म्हणून तितके मुखार वाचा. ते जाल्यार समजता. पटी 1 Corinthians chapter 13 and verses 1 to 3 वाचा. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर्व भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार. म्हाका आतां उक्त्यान सांगता हांव, जावं बरो म्हजे विशयांत तुमी आयकलें. हांगा थोड्यांनी एक उल्लेख केल्लो आसा, देवाचे उतार दितल्यान थंय मोग ना जाल्यार उतार दिवन कितें फायदो म्हणून. देवाचे उतार दितले करो मोग काले हांगा आयल्यांक मात्र न्ही, खुद्दू कुटुंबाक सबाईलेक भुरग्यांक आवयक बापायक भावांक भयणीक दाखयनात तर उतार दिवन कितें फायदो. हांगा सांत पावल तेंच सांगता, कितें सांगता, मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर्व भासांनी, देवदूतांच्या सर भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी. खंयची सेवा जर तर त्या सेवेंत मोग ना, भाव भयणीन आवाज करतले वाटले बरी. हे सकड आमी आसा वाटल्यो म्हळ्यार आवाज केल्या बरी आमी आवाज करता. तर म्हजे थंय मोग ना तर हांव आवाज करतले वाटले बरी, आवाज करतले वाटले बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी. मुखार वास. प्रवाद करचे देणे म्हाका आसा, आनी गुपित संगतीची परिपूर्ण जाणवाय, आनी जायती जाणवाय म्हाका आसा. वा एक कडेसो पर्वत अनेक कडेन वससो करचे. हांवें फरमायल्यार पळो एक पर्वत हांगा आसलो अनेक कडेन वचून पडचे. तितलो भावार्थ म्हाका आसा तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. कोणाची ल्हानशी गरज तक्षण हांव ताच्या गरजेन पावता जाल्यार थंय आसा देवाचे उतार क्रियात्मक म्हळ्यार अर्थ तो. हांगा ताणें सांगितले देवाचे उतार जिवे खरें क्रियात्मक 2 दरीच्या तलवारी प्रस खात्रून सकता तसल्यार भोवमान सांगल्या रे. एका भावाच्या भयणीच्या गरजान तूं आनी हांव आमी पावना जाल्यार ते उतार क्रियात्मक जायना. मुखार वास तांदूळ आनी सर्व म्हजे आस्त बदीक दुर्पोळ्यांक पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन. हांवें दान केलां, हांवें धर्म केला, दान कर न्ही. आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी, म्हजी कूड तरी हांव उज्यांत लासूंक दिल्या तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार सांत पावल सांगता म्हजे थंय मोग ना जाय जाल्यार हे कांयच म्हाका उपकारना. ओ त्याग ओ सॅक्रिफायस बलिदान खंयच्याकच उपकारा पडना. आतां पटी
देखून ह्या संवसारा संबंध जाल्लें जुदास कसो भायर गेलो तशें तुजें ता म्हजें तान आमचें थंय भायर वेता आनी मोग मात तुजें तें म्हजें तें आमचें तें भितर येता त्या दाळा कोणाक महिमा जाता ऐका आता मनशा पुताक महिमा लाभली मनशा पुताक महिमा लाभली आणि ताचे सोवे एक ल्हानशी मोगाची करणी तूं करताय मनशा पुताक महिमा लाभली ह्या म्हज्या शिसान ह्या म्हज्या दुवेन ह्या म्हज्या पुतान म्हजी आज्ञा पाळली मनशा पुताक महिमा जाली आणि मनशा पुताक महिमा लाभतना आणि ताचे सोवे देवाकी महिमा लाभली पळय पुताक महिमा जाता आनी कोणाक महिमा जाता हाज्या पयल्यान सांगलां जुवान सुवांजेला वचवर 5 आनी 23 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 23 सोमेस्तानी आपणाक मान दिल्ले बरी आं, पुताकी मान दिसय म्हूण बापाची खुशी बापाची खुशी देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडलेल्या बापाकी मान दिना सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता ताका सासणीक जिवीत मेळटा भाव भयणीन देवाचे उतर जेसून कितें केलें देखून आज जेजू तो उपदेश दिता जशें हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा देखून मानताच्या उतराक उतर आमी आयकता उतर आमी स्विकार करता उतराची जाणवाय आमकां आसा ना उतरा प्रमाणे हांवें तूं आमी जियेतावंक घेवं म्हणलें सवाल एक फाटी येवन मुखार वास मोगाच्या देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो न्ही गी जेजून कितें म्हळें म्हज्या ल्हाना भावा कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी ताकाच केलें जेजू कसो केलें म्हणटाना हांगा पुताची महिमा परगट जाताना पळया न्ही गी बापाक महिमा जाताना तो कितें करता देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो ताचे मारी देवाची महिमा परगट जाताना देवूस ताची महिमा मनशा पुताची महिमा कितें करतलो परगट करतलो घरा मुखार परगट करतलो आमी जितलो ताका आमी करण्यांनी मान दिता तितली महिमा ताका जातात सबार जाणांक देवाच्या उतरांचो अणभव आसा देवाच्या उतरांची जाणवय आसा देवाच्या उतरांची कितें म्हणटात आयकोन सवय आसा पण देवाच्या उतरां प्रमाणे जिवीत जोडलां गे म्हणून देखून आतां ह्या वस्ते रेतेन पळयात तुमकां जायतें कळटलें आमी आसल्या कडेन तासावंगी आसल्या बरी तासावंगी कितलें जिवीत आमी जोडलां आनी तें आमचें तें वाडलां चडलां आनी हें कितून तें संपूर्ण कांय पावलां म्हणलें आमी स्टॅग्नंट गी आमी काले मेल्लो दर्यो गी ह्या गलिलियाचो सरोवर गी म्हणलें कळटलें हाजे पयलीं हांवें तुमकां दाखलो दिला न्ही गे मेल्लो दर्यो तातूंत जीव ना गलिलियाच्या सरोवरांत जीव सोर्साची मासली हां ह्या देवाळांत एजिकेलाच्या बुकांत वाचल्या बरी देवाळांत वाळच्या उदका बरी गी म्हणून गोड उदक वचोन खंय मेळटा मिठा उदका वचोन मेळटा हां आनी खंय मिठा उदक आनी गोड उदक थंय मेळटा थंय कितें आसा बऱ्यांतली बरी रुचीक हां देखून ते शेवटे थंय जावन येतात काणे थंय जावन येतात मुडाव थंय जावन येतात केंबेरे थंय जावन येता आनी पायये परत थंय जावन तेवचे साबार जाणां तुमकां कळीत ना देखून आतां खंय वाचलें तुवें मोगाच्या भुरग्यानो आनीक थोडोस वेळ हांव तुमचे सांगाता आसा पळय न्ही आतां जें कितें जेजू हाडून आयलो तें दिवंक आनी तो चड काळ तांचे सवय नातल्लो देखून तो जेजू तांकां सत्राय दिता वेगळी आपणाक खुशी व्हरा वेगळी तुमचें गन घेवन खुशी व्हरा देखून जेजू आसतना तांचे सांगात आसतना तांकां उक्त्यान दिसतालें पूण जेजू सांगता आनी चड काळ हांव तुमचे सवय आसचो ना उपरांत तुमी म्हाका सोदतल्यात पूण हांवें जो देवांक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगता आतां जेजूक सोडल्यार तो तुमकां आतां त्या काळार आयिल्ल्या बरी आतां तो येवचो ना देखून तो दिवन गेला सोडून गेला दाखोवन गेला करून गेला निमाना ब्रेस्तार दिसा आमी सांगलें न्ही एक नवो उपादेश ताणें दिलो कसो दिलो हां तो उपादेश दिलो पूण ताणें कशें गे हांवें तुमच्या मेस्त्रेन तुमच्या पांय धुल्ल्या बरी तुमी एकामेकाचे पांय धुयचे म्हणून वय वय गे न्ही कर दाखयलें गे ना
खाली सांगून गेल्लो जाल्यार भाऊ बहिणीन आसता जो प्रभाव परिणाम तुजेर म्हजेर आमचे पडतो ना आलो जें कितें ताणें सांगलां ताणें परिपूर्ण तरान संपूर्ण तरान संपूर्ण काय पावोवन दाखोवन गेला देखून तो सांगता जुदेवा सांगले बरी हांव तुमकां सांगता ते सत मानिना आतां ताणें सिरियस घेवंक ना हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना ना तुमी तयार नात म्हळ्यार तुमी आतां तयार नात म्हळ्यार अर्थ कितें तुमी आनीक रेडी नात म्हळ्यार तुमी आनीक त्या प्रमाणे बरें आदारून हांवेच्या जाग्यार पवित्रपणांत आसून भगवंतपणांत आसून हांवेच्या कडेन येवंक तुमी आनीक तयार नात जेजू गेला थंयसर तुमी आनी हांवें आमी वचून पावच्या खातीर एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता एकामेकाचो मोग करा ते जेजू आशिल्ल्या कडेन हांवें आनी तुवें आमी पावा जाय तर कितें करीत अशें आमी देखून तो आशिल्ल्या कडेन हांवें आनी तुवें आमी पावच्या खातीर सगळें धर्मशास्त्र तुज्या मुखार ताणें दवरूंक ना पोरनो तेस्तामेंत नवो तेस्तामेंत आमच्या माथ्यार दवरून आमकां जडाय दिवना तुका आनी म्हाका आमकां सलीसायन तो आशिल्ल्या कडेन वचोंक पावोंक आनी ताचे सवाय रावोंक एक ल्हानसो उपादेश ताणें दिला आनी कितें तो उपादेश एकामेकाचो मोग करा नवो उपादेश आनी तो कितें जावन आसा एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो आनी एकामेकाचो मोग कर म्हण आय लव यू म्हळ्यार जायना ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केलो ताणें बक्षिलां गी ताणें आमकां धैर्य दिलां गी ताणें आमकां बुजोवन दिल्या गी ताणें आमकां मोग दाखयला गी कशें दाखयलें उतरां मात्र करण्यांनी देखून एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा देखून आनी कोणाचो फाटलाव करनाका आनी कोणाक कितें जावन घेनाकात क्रिस्ताची म्हणल्यार तुका आनी म्हाका आमकां एकच देख एकलोच देख काल सांगला एकच वाट एकच एग्जाम्पल म्हळ्यार रुजवात एकच दाखलो कोणाक हांव शिकची गरज ना मोग करूंक कोणाक हांव शिका खरेंच मोग करूंक जाय खाली जेजू तान मात शिकप आनी कोणाक सांता सांतीन मोरी एक आनी खंयच्या सायबीन एक धरची गरज ना संपूर्ण मोग कित्याक उडला मेयकाले तो संपूर्ण मोग कितें करता धांवडे तांचो संपूर्ण मोग कोण जावन आसा आतां हांव पाटी वचो कोरीन घरा बरोवन तोच सांपोल त्या मोगा विशयी कितें सांगता वचपा 13:4 मुखार आयका जेजून तो मोग कसो तुजो म्हजो आमचो केला म्हणलें थंय सांपोल बरें करून आमकां दाखोवन दिता मोग सोंसणीक मोग सोंसणीक आनी मोग दयाळ मोग मोसर करीना आपलीच बडाय उलयना हंकारान बोराना मोग मर्यादा नासतना सलाना तुका मर्याद जाय रांकी मर्याद विने सलाना स्वंत आदाय सोदिना आपणाचो आदाय मात सोदिना रागार जायना अपकार मनान दवरिना कोणे अपकार केला तो मनान दवरून कितें म्हणटात पुसपुस करना अन्याय पळोवन संतोष पावाना अन्याय जालो हे अनित पळोवन संतोष पावाना बगार सत जिखलेले पळोवन संतोष पावता कितें जिखलेलें पळोवन सत कोण जेजू जिखलो देव जिखलो पवित्र आत्मा जिखलो देवाचे उतार जिखले हे पळोवन संतोष पावता मोग सगळे सोसून व्हरता सगळे सत मानता सगळे भरवसता मोग असल्या कडेन दुबाव ना खरो मोग आसा थंयसर दुबाव ना दुबाव तुजेर घालता दाबाव आनी प्रभाव सगळे भरवसता आनी सगळे सांबाळून व्हरता मोग सगळे सामान व्हरता आज गोबायला मध्ये कित्याक सांबाळूंक तुमकां जाय खरो मोग ना देखून सांबाळूंक जायना तितल्यांत मोग आसल्यार सुखान दुखान म्हण तुमी नांव कितें म्हळ्यार उतार दिला पिड्यांत आनी भलायकेन म्हणूनय उतार दिला उतार आसा पूण मोग ना देखून ना सांबाळून व्हरिनात तुमकां आतां एक एकल्याक ते अनुभव आसा तुमकां वैयक्तीक रितीन तुमकांच तुमी तुमच्याच कुटुंबांत पळया एकामेका मोग आसा तर खरो मोग आसा जाल्यार सांबाळून व्हरता मोग केदींच सराना मुग्धाना मोगाक मरण आसा अंत आसा केदींच सराना
प्रवाद्यांचे उलोवणे अखेर जातले, विचित्र भासांनी उलोवचे देणे समाप्त जातले जातले. बाबा तुझी संसाची जाणवे आता आता पळ्या नी ह्या दिसांनी म्हाका सट्ट करून नो उड आसा काय ना थोडे ती म्हाका म्हणजे उड आसा काय ना आता म्हाका समजत प्राय जाली म्हणून मोगाक प्राय ना ही उडासाक नासल्यार वडणी कित्याक म्हळ्यार प्रवाद्याची उतरां अखेर जातले. अखेर जाताली ही जाणवाय म्हजी अखेर जाताली आनी मुखार मुखार वताना म्हजी शिकोवणी तुमकां गुंड्याची आसते ना खाली हळू हळू आसतली आं भियेनाका आतां आं जाणवायेची देणी नंपैंच पळय जातली. जाणवायची देणी आतां ते दिश्ट गैरी गैरी सोमा वाचूंक जायना कितले फावटी बदलेले 6 म्हयन्या फावटी नवे नवे ग्लास बदलीचे पडटा इन पयस जातली आनी कित्याक कित्याक आमची जाणवाय अपूर्ण. पळय गे बाबन कितली जाणवाय तुका म्हाका आमकां आसूं दी कसली देणी तुका म्हाका आमकां आसूं दी केदो व्हडलो तूं सिंगर आसूं दी निमाणे निमाणे तुका उबें रावंक जावचें ना आं केदो व्हडलो प्रिचर तूं आसूं दी मागीर मागीर तुका उबें रावन प्रीच करूंक जावचें ना लेकीन हें सगळें आखेर जातालें खंयचें आमचें शाश्वीत न्ही ही आमची देणी आसा पळय ती शाश्वीत न्ही म्हज्या जाग्यार आनी कोण एकलो उबो रावतलो पूण तूं जो मोग तुवें कांय दाखयला जाल्यार त्या मोगाच्या जाग्यार कोणूच उबो रावंक शकचो ना तो मोग ससनाक उरतलो तुवें दाखयला तो मोग तुवें दाखयलें ते कितें म्हणटात दाया माया काकळू तूं कोणाक दाखयल्या तर तांच्या गरजान तूं पावला ते ससनाक उरतलें तूं माथारो जा तूं मोरण माती जा तूं वस कांय जायना पूण तें सदां काळ उरतलें तुजें बरेंपण तो उगडास हें सगळें आखेर जातलें म्हणटा देवाचें उतर आनी आमची जाणवाय अपूर्ण. पळय न्ही जाणवाय कितली आसूं दी देखून ह्या जाणवाय विशयान कितचेच आमकां इल्लो अहंकार हांव म्हजें म्हाका म्हणल्यार अहंकार हांसोंकूच नजो ती मायाक जातली आं आणि आमचे प्रवादी अपूर्ण. आमचे प्रवादी पळय न्ही गे एकलोच पूर्ण जाल्लो एकल्याक दवरतालो देव एकलो आयलो तो अपूर्ण देखून आनी एकल्याक काडलो वय मू आनी एकल्या हाडून मालाकी उपरांत जेजू येता म्हणसर 400 वर्सां कोणाकय धाडूंक ना हे कोणी हें केल्लें दिल्लें काम करिनात म्हणून मागीर आपल्या पुताकच धाडलो प्रवादी अपूर्ण पूण संपूर्ण आसा ते आयलेल्या वेळार. आतां आयका हें सगळें अपूर्ण देखून सगळें चड महत्व दिनाकात महत्व हाका दिया संपूर्ण म्हणलेल्याक महत्व दिया कितें तें संपूर्ण म्हणलेलें आयलेल्या वेळार अपूर्ण आसा ते नास जातले. अपूर्ण आसा तें नास जातलें. हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरी उलयतलो. न्ही आतां आमकांच आमी पळया आतां आमचे थोडे आतां आमचे प्राय भरल्यार आमच्या भुरग्यां मत वचना न्ही की आमी भुरगीं आसतना भुरग्यां बरी चलतलें हांव भुरग्या बरी समजतलो. भुरग्यां बरी समजतलें आयकतलें हांव खेळटलें हांव उलयतलें हांव तमाशे करतलें हांव कोणाक तुकलयतलें हांव कोणाक कुट्टितलें हांव आनी पुराय आणि भुरग्या बरी चिंतलो. भुरग्यां बरी चिंतलो. आतां जाणटो जातस पळया न्ही बाबा आतां सांपावल म्हणटा आतां जाणटो जातास भुरगेपणाच्यो सर्व संगती हांवें सोडल्या. सोडीचे आतां कुट्टी धरून खेळूंक जायना आमकां लगोरी खेळूंक जायना कबड्डी खेळूंक जायना हे ग्रावंडार सामून क्रिकेट खेळूंक जायना ते खेळूंक कोणाक भुरग्यांक प्ले स्कूल कोणाक भुरग्यांक न्ही आमकां तुका आनी म्हाका आमकां कशें सांगता पळय तें धर रावना नाका तें सोडा तें गेलां पास्ट वे ते भुरग्यापणाचें आमकां नाका कितें सांग पावल म्हणटा ताची तुका आनी म्हाका आमकां आतां गरज ना. आतां आमकां आरसांतल्यान दिसता तशें गैरे दिसता. पळया न्ही गे आतां आमकां सगळें मुखार कितें येवचें आसा जावचें आसा घडचें आसा तें आरशान पळयल्या बरी गैरें दिसता. पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतल्या. आतां सगळें सर्गीचें राज गैरें पूण उपरांत मुखामुखी आमी पळयतल्या. आतां थोडे मात्र हांव जाणा. पळय न्ही आतां आमकां देवाचें आयकत थोडे मात सर्गीच्या राजा विशयान आमकां कळीत जाता जाणा. पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच हांव वळखतलो. आयका ह्या स्थितीक हांव पावलां गी म्हणलें देव तुका म्हाका वळखता त्या रितीन हांव देवाक वळखता गी म्हणलें. जेजू तुका कितलो वळखता तितलो तूं जेजूक वळखताय गी म्हणलें.
आणि वळखोंचे साधन या काय म्हणतात वाट एकच बाबीन मार्ग मोग. मुखार वास. अशें आसता भावार्थ बरवसो आनी मोग. पळय न्ही अंग देवाचे उतर आयकून आमकां भावार्थ तुप जाला बरोसो आमकां आसा शेवटाच्या जिविता विशयांत. मोग कितें म्हणलें आतां जेजू आमकां दाखोवन दिता अशें आसता भावार्थ बरोसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळटात. ही तीन मात बाळटात उरतात गरजेची पूण ह्या तिना पैकी पूण हांचे मते मोगच श्रेष्ठ. श्रेष्ठ जावन आसा मोग. तुजो भावार्थ मुखार दवरनाका. तुका भावार्थ आसा म्हणून तुजो मोग मुखार. तुज्या ससनाच्या जिविताचो बरवसो आसा म्हणून हांव क्रिस्त आसो म्हणून. काल एका भावान म्हाका फोन केलो राती. फादर थंय रेतरेक येता तो भाव तुमी सांगाचे. तो रेतरेक येता आनी म्हाका विंसून काडला म्हणटा पूण घरा ताची बायल आनी भुरगीं म्हणटा ताका खंयच्याक विंसून काडला हांगा तो आमकां मोग दाखयना आमकां गरजांत पावना घरा आसाना ताका विंसून काडला म्हणून तो भायरच आसता. कालच्या सांजेर एका भावान म्हाका फोन करून विचारला आनी बायल म्हणटा की भुरगीं म्हणटात की तो फादर जेरी तांकां तेंच शिकयता की फादर जेरी तांकां तेंच शिकयता की. म्हणजे ह्या भावान सांगलें फादर जेरी तें शिकयना फादर जेरी सारकें उतार दिता पूण ह्या भावाक उतार मेळ्ळ्या उपरांत ते उतार पाळिना जाल्यार ताणें कितें करियेत. आसा तुमचे मदें बसोन आसा खंय भायर न्ही वाऱ्यार न्ही. आतां तेणी मात्र न्ही साबार जाण आसा तशें जेजू म्हणून आमी जेजू मुखार दवरतना फाटल्यान आमी आमचो संबंद कोणा कडेन कसो. मोगूच तूं ना जाल्यार तुज्या भावार्थाक मोल ना भाव भयणी. तूं हेरांक तुजो मोग दाखयना जाल्यार खरो मोग खालतो मोग सादो बळो मोग म्हळ्यार जेजूचो मोग दाखयना जाल्यार खंडी जावन तुज्या भावार्थाक तुज्या बरवशाक तुज्या काल म्हणटा देवास्पनाक अर्थच ना. हांगा साबार जाण तुमी आसात तुमचो संबंद तुमच्याच बायले कडेन भुरग्या कडेन सरको ना. देखून तुमच्या मोगाक कांयच मोल ना. ह्या तुमच्या भावार्थाक बरोवशाकय कांयच मोल ना. पयलें खंय सर तो मोग आमी हांवें जोडिल्लो मोग हांवें कोणाक पयलें दाखयचें. म्हणून म्हळ्यार म्हज्या ल्हान भावाक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. म्हज्या ल्हान भयण्याक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें. श्रेष्ठ मोग. आनी हो मोग म्हणल्यार देवातान आमी कसो आपणाचो जुवांचें पयलें पत्र अवश्य 4:7 तावन 21 पर्यंत आयकोव्या. बरें करून थंयसर जेजूचो शीस जुवांव मोगाचो शीस मोग जोडिल्लो मोग आपणायल्लो मोगाचो अनुभव केल्लो जेजूचो शीस जुवांव कितें म्हणटा आयका. जुवांच्या पयल्या पत्रांत अवश्य 4 आनी 7 तावन वयर कितें म्हणलां देव म्हणल्यार मोग. खंय तावनी मोग आमकां मोगाची युनिवर्सिटी ना भाव भयणी. मोग आपणाक PhD करूंक मोगांत खंय सरी अवकाश ना. ह्या विशयांत खंय कोर्स ना. हाऊ टू रिसीव लव म्हणून मोग कसो आपणावचो म्हणून एकच सोर्स म्हणटा आमी. सोर्स म्हळ्यार आरंभ. अंश आरंभ म्हळ्यार कोणें आल्फा म्हळ्यार कोणें सुरवात म्हळ्यार कोणें आदी जावन आसा म्हळ्यार कोणें. मोग रसलो की आसलो आसा गी आसतलो आसलो आसा आनी आसतलो सदां काळ बाळटलो उरतलो. आनी तो देव म्हळ्यार मोग. मोग म्हणल्यार देवाची वळख आमकां पयलें जायची. संवसारी मनशांक खंयच्या देवाची वळख आसा. हातांत तलवार धरल्या हातांत बार्ची धरल्या हातांत काले आनी आयुधां हात्यारां धरल्या. तो देव मोग न्ही. मोग म्हणलो देवाळ्या आमच्या फाटल्यान आसा. कितलो मोग करता. खंयच्याच सांताची या सांतिनेची मरियमाची पिंतूर जावन दी इमाज जावन दी मुर्ती म्हणना हांव खंय सरी तुमकां हात उक्ते दवरन स्वागत करिना. कितलो हांवें तुजो मोग केला म्हण तांचे पुरो हात जोडून आसात. कित्याक तांणी मोग जोडला जेजूतान.
एकलो मात्र असो खरो मोग. आता मोग म्हणल्यार देवा विशयांत जुवांव जेसो शीस कितें म्हणटा आयका. मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करूया. पळया खाली पावलान जेजून म्हाका सांगलें न्ही हांगा जेसो शीस तें सांगता उडोल पावलो न्ही तेंच सांगलें मोगाच्यान आमी एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग देवातावन येता. खंय युनिवर्सिटीन तो तुमकां जोडूंक जायना. मोगांत खंय सरी संवसारांत PhD करूंक साध्य दिसना. मोग म्हणलो देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. फळ्या न्ही पयलीं आमी देवाचो भुरगो जावचें कशें. देवाचो मोग केल्ल्या वरी एकामेकाचो मोग केल्ल्या वरी वो मोग करूंक शिकयता कोण. ही मोग म्हणलें फळ कोणातान उपजाता. गॅलेशियन चॅप्टर 5:22 पयलें फळ कितें आयका. गॅलेशियन 5:22 पूण आत्म्याचे फळ हे कितें मोग. म्हळ्यार पवित्र आत्मोचो देवचो आत्म्या रुपांत तुजे थंय येवन बिडार करतना देवाच्या मोगाचो खरो अणभव तुका जाता. ह्या रोमन्स 5:5 रोमन्स चॅप्टर 5:5 कितें म्हणटा. देवान ताचो मोग कसो तुज्या काळजांत वतला आयका. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा वयतर देवान आपलो मोग ताजो मोग आमच्या काळजांनी धराल वतला. कोणा थंय पवित्र आत्मो येवन बिडार करता ताजे थंय तो मोग उत्पन्न जाता. देव म्हळ्यार मोग मात्र देव म्हळ्यार आत्मो वय मू. त्या आत्म्यांत आठापून आसा सगळें देवाच्या सारकें आनी स्वरूप हांगा वस्तेर तळ गुंडाळ्यान तुमकां दाखोवन दिता. देव म्हळ्यार आत्मो वय मू. पूण आत्मो म्हणल्यार देवा थंय देवा सगळें सारकें म्हळ्यार देवाचो मोग देवाची दया माया देवाची काकळूत देवाची शांती देवाची कृपा देवाचें सत देवाचें जानवाय देवाचें सकत देवाचें आसलें तें सगळें पवित्रपण भाग्यवंतपण देवाचें कालतेपण सादेपण बळेपण विधेयपण विश्वासीपण सगळें. देखून मोग पवित्र आत्म्याचें पयलें फळ कितें वाचलें तुवें ओडोल. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. आनी देवाचें भुरगीं कितें कोणा थंय पवित्र आत्मो न्ही. रोमन्स 8:14 कितें म्हणटा. तुका परतून पाटी मुखार व्हरता हांव ती वेगळी वाचा. जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. आतां कितें वाचलें कोण देवाचो एकामेकाचो मोग करता ती. तरी तुका देवाचो मोग करूंक पेल्याचो मोग करूंक शिकयता कोण. आमकां एकवट येता कोण. एफिशियन चॅप्टर 4:3 एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 4:3 खरेंच मोगांत तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येता कोण. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्या. हो पवित्र आत्मो तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय येवन बिडार करतना आपशेंच तो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां देवाचो मोग करूंक शिकयता पेल्याचो मोग करूंक शिकयता. देखून वडोल जेजू म्हळें जुदास भायर गेल्ल्या वेळार जेजूक महिमा जाली. बापाक जुदास भायर गेलो म्हणटाना कोण भायर गेलो. सैतान भायर गेलो. आनी तुजे थंय पवित्र आत्मो भितर येता आनी तो पवित्र आत्मो कितें शिकयता. देवाचो मोग करूंक शिकयता पेल्याचोय मोग करूंक शिकयता. हें गरजेचें भाव भयण. शिसा मदें तें कितें भाव बांदप म्हणलें म्हण आयकतात आनी आमी ह्या तांचे मदो तो संबंद एकवट वाडलो आनी सोडलो केदाळा पवित्र आत्म्यान भरल्या उपरांत. ताच्या पयलें न्ही. आतां जाल्यार किर्तन 133 म्हणटा साम 133 कितलें सोबीत म्हणटा देवाचें उतर. कशें पळया दावीद रे पयलेंच आमकां दाखोवन दिता. साम 133:1-2 भाव जर एकामेका एकवटान जियेतात पळया ते कितले बरे कितले सोबीत. हांव सुरूतावन आतां हांवें आतां ह्या म्हज्या 7th सुरूतान हांवें येत्ताचेर तुमकां बांदून हाडला ह्या सोलोन हाडला. 7th एकवट आमच्या मागण्यांत एकवट आमच्या हर एकांत जे म्हणटात आमच्या दिवच्यांत एकवट हर एकांत. भाव जर एकामेका एकवटान जियेतात पळया ते कितें बरें कितलें बरें कितलें सोबीत. आनी आमी कोण. आमी एकामेका कोण. देवाचीं भुरगीं जाल्यार आमी कोण. भाव भयणी कशीं. जुवांव संवंजला वसवारी 1 आनी 13 कितें म्हणटा. मासारको ताचो संबंद नाका आमकां. सैमाचो आमकां संबंद नाका म्हणटा देवाचे उतर. आमी कशीं भाव भयणी जाता. हाका
ती जल्माली आ. नै रक्त मासा वरवी रक्त मासाचो संबंध तुका म्हाका आमकां नाका वा कुडीचे सैंबिक वटणे आमी वरवी एका आवय बापाची भुरगीं न्ही वा मनशाचे कुशे वरवी या कोणी आमकां खुशी वेली तुका आमी हांगा सांगता येवना बगार पगार देवा वरवी देवा वरवी देखून आतां फाटी जोवांचे पयले 15:4 आनी मुखार पूण आ. मोग करिनासलेल्याक देवाची वळख दिसना देखून हांवें सांगलें न्ही कित्याक जीव घात कित्याक देजस्पर जाला लोक कित्याक निरासपण कित्याक दुस्मानकाय कित्याक मोसर राग हगे देवाची वळख नासलेल्या वेळार सक्कडूप जाता भावबेन आनी खऱ्या निजा देवाची वळख जावन जेजूचो उपादेश तूं आनी हांव म्हण पाळटा जाल्यार खंडी जावन राग ना मोसर ना अहंकार ना गर्व ना द्वेष ना बदलाक एकच बरें आदारचें एकच बरें मन आनी कितलो वेळ कितलो काळ आनी कितलें बरेंपण हांवें करयेत दाखोवयेत म्हाका दिल्ल्या देण्या मुखांतर वेळा मुखांतर बोळा मुखांतर म्हाका दिल्ल्या कितेंय देवान दिल्ल्या सवलत्या मुखांत कितलें बरेंपण हांवें कितल्या जाणांक करयेत म्हणलें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येसय न्ही आमचे स्वार्थ घेवन हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता दवरून मुखार वास मोग हांतू आटापून आसा तूं आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय आ. बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान पळय आनी देवान तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग केला म्हणल्यार समजतना मागीर आमी आपशान कालतन जाता देवाच्या मोगाची एक कितें म्हणटा अनुभव तुका म्हाका आमकां जायची तो तुका आनी म्हाका आमकां जाला आमच्या पातकांत नेंगी पातकांत हांव न्हू सुटका दिवन तुका आनी म्हाका ताणें मोग दाखय लागीना आनी खंयच्या सैतानाच्या पासांत लेन ताणें तुका म्हाका आमकां निवार लागीना रगत व्हरून कुर्सार मारून तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दी लागीना तो उडास काडा हर एका कंतारांनी परत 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 ताजो त्याग ताजो मोग तो सॅक्रिफायस ताजें बलिदान परत परत तुज्या म्हणजे आमच्या उडासाक येताना देवान ताजो मोग आमकां पयलें दाखयला मोगाच्या न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय आमकां पळय देवाच्या मोगाचो अनुभव जाताना आमी आनीक कालतीं जाता देवाची हाज्या पयलीं जायते कितें म्हणटात जायते दाखले ओपार तुवें आयकल्या न्ही एकल्याक दनयाचें कितलें करोडाचें रीण आसलें ताणें माफी केलें आनी एकल्याक काल 100 रुपया रीण आसलें वय मू आतां दोगांयकी माफी केल्ल्या वेळार कोण दनया सोसायट मोग करता वय मू तशेंच तुज्या म्हज्या पातकांचो भरो आसलो देवान माफी केला म्हणटाना हांवें आनी तुवें आमी केलें कितें जायचें देवाक चड लागीं जायची की पयस जायची देवाच्या मोगाचो अनुभव तुका आनी म्हाका आमच्या पातकी जिवितांत जाला आमी पातकी जावन आसल्या वेळार ताणें आमकां सांडूंक ना सोडून बदला ताज्या पुता मारी पांत आमकां सोडयला ताच्या मोगाचो अनुभव वो आमी फावो न्ही जाल्यार ताणें वेचीक पुताक पळय बापायन आरोन धरलेले बरी तुका आनी म्हाका ताणें आमकां आरोन धरलां पटलून धरलां स्विकार केला हो मोगाचो अनुभव तो आतां वेचीक पुताक खरो अनुभव जालो खातानांगी जेवतानांगी दोगलो घालतानांगी मुदी घालतानांगी मोच्या घालतानांगी पुश्टी पाटको मारतानांगी हे बापायन ताका आरोन धरताना खऱ्या मोगाचो अनुभव केदाळा देखून वडोल तुमी आयकले तुमचें कितें पळय तुमची देणी आसली तुमची जन्म आसली आनी कितें आसलें तें पळय नपयस जाता कितें मात उरता अर्थ वो मोग मात उरता आनी सदां काळबाळटा मुखार आयक कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता पळय देवाक पळोवची गरजच ना मागीर तुमकां आयको मेळटलें जे दुसऱ्या वचपान हांव सदां काळ तुमच्या सवय आसा म्हळ्यार खंयच्या रुपार आसा मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार शांती समाधान रुपार पवित्रपणा रुपार भगवंतपणा रुपार जन्मा रुपार सत्य रुपार आत्म्या रुपार उजवाडा रुपार आज देवाचे 1000 पण तुजे ते म्हणजे ते आमचे थंय हांगा देवा कोणेच केन्नाय पळोवंक ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करता तर देव आमचे थंय रावता एकामेकाचो मोग करतना ऑप्शन जें कितें आतां हांवें सांगलें तें तुजें जाता भाव भयणीनो खरो मोग तुका हेरासो आसा जाल्यार उजवाड तुजें थंय आसा शांती तुजें थंय आसा मोग तुजें थंय आसा देखून जानवाय तुजें थंय सकत तुजें थंय कृपा तुजें थंय सत तुजें थंय हें सकट तुजें थंय वाडत वेता सडत वेता पूण गरजेचें कितें गरजेचो कितें हें तुजें थंय वाडत तुजो भावार्थ सडत जाल्यार गरजेचो कितें तुजो बरोवस आनी घट जायत जाल्यार आनी गरजेचें कितें तुजो संबंद देवा कडेन पयल्या कडेन घट जायचे तीर जायत जाल्यार गरजेचें कितें मोगूत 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 मुखार ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुसवात मेळ्ळ्या
ताणे आमच्या थंय बिडार करूंक हे कसो वाट खंयच्या रुपार मोगा रुपार तेदोळा मात्र भाव पयन तेदोळा एक नवें जेरुसलेम आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी येवे आं फाटीं उगडापणच्या बुकांत वचले 21 वळी 1 ते 5 वयर कितें बरलां नवो आकाश नवो आकाश आनी पृथ्वी नवी पृथ्वी पृथ्वीर आसतनाच नवो आकाश उक्तो जातालो सरस्वतीची महिमा आमकां पळोवंक मेळटली संवसारान मेळना तसली शांती समाधान आमी भोगतल्या संवसार दिवंक शकना तसलो मोग आमी जोडटल्या ह्या रितीन तुजें म्हजें आमचें काळीज मोगान भरतना एक नवो आकाश उक्तो जातालो आनी नवी पृथ्वी दिसतली कसली ती ताचें वर्णन केलां आयका तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली म्हळ्यार आतां कितें तुजें थंय मोग बरोवन येता न्ही संवसाराक तूं पळयनाय वो संवसार कुश्टी खोटो नश्टी बुरसो म्हण येत तो तुका दिसना तूं मोगान भरलाय तर नवो आकाश तुका दिसता देखून एक आकाश उक्तो जालो नवी पृथ्वी दिश्टी पडली पयलेसो आकाश आनी पृथ्वी नंपयंच जाली भाव भयणीनो वो मोग दैवीक मोग तुजे थंय येताना वो पयलेसो संवसार तुजे तेन्ना पयस जाता वडोळ सांगलें न्ही हें आमी वाचलें हें संवसारा संबंद जालें सगळें पयस जाता एटॅचमेंट म्हणटा आमी राग हगे मोसोर जिद्द ग्रीड आनी कितें आसा सेल्फिशनेस सेल्फ सेंटर्डनेस म्हणून मुस्त आसा न्ही स्वार्थी जिवीत हें सगळें पयस जाता भगवंत पळोवन पवित्र पळोवन आनी शांत पळोवन दीन पळोवन हें सकट तुजें जाता सस्निकाय दयाळाय मोवाळाय हें सकट तुजें जाता तूं बेश्टेंच ह्या संवसारी ह्या रगड्यान तूं मेतेर जायनाय नवो आकाश नवी सृश्टी आनी कसली ती सृश्टी सुरंगार आयिल्ली सोबयल्ली ऐका कशें सोबयलां आनी हांवें पवित्र पवित्र शहर हर एक तूं पळयता पवित्रपणाच्या दिश्टेन न्हय खंयच्या वायट दिश्टेन पवित्रपणाची दिश्ट हेरांचेर तुजी पवित्रपणाची दयाळ्याची दिश्ट बिरमोतेची दिश्ट मोगाची दिश्ट न्हय हंकाराची न्हय गर्वाची सदेपणाची कालतेपणाची तसली दिश्ट तूं घालताय नवे जेरुसलेम देखले नवें जेरुसलेम न्हय हांगा इस्रायलांतलें जेरुसलेम न्हय संवसारी जेरुसलेम थंय आसा लढाय झगडें पुराय नास नवें जेरुसलेम थंय आसा संतोश शांती समाधान मोग मायपा दया माया काकलो सर्गीचें राज थंय ना झगडें लढाय हें जोडूंक एकच वाट कितें मोग नवें जेरुसलेम हांवें देखलें होरेताक मेळोवंक वेचे ओकले बरी नेटो नायते जाल्ले पळय न्ही कशें तयार केलां तूं कस तुवें होरेताक मेळोवंक येवचे ओकले बरी नेटयलां खंय तरी आतां होरेत कोण तुजो आनी म्हजो आमचो ओकल्यो कोण कशें नेटयचें आमकां मोगाची नेसन घाल मोगाचें हें कितें म्हणटात आतां धवें नेसन म्हळ्यार कितें नितळ निस्कळ निर्मळ वय मू पवित्रपणाक भगवंतपणाक सुचन वय मू वय की न्ही ओकाल रेस्पेराक येता कशी येता रेस्पेरा उपरांत आमी तशेंच जाता न्ही धवें न्हेसनूच आसाचे म्हळ्यार मोगान भरलेल्या वेळार केन्नाय आमी आंजा बरी सोंपता आनी त्या दाळ आमकां व्हंकले बरी तयार केल्ले बरी जाता आनी होरेताक मेळोवंक आमी तयार जाता त्या दाळ जो आमकां नवो आकाश उक्तो जाता नवी पृथ्वी आमची जाता आनी ते सर्गा वयले देवातावन देवोन येतले आनी शिंयासना कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो हें सकट तुका आनी म्हाका हांगा रावोंक न्ही भाव भयणीनो हांगा रावची एक आलोचना आसा जाल्यार सोडा हें तुका आनी म्हाका आमकां व्हंकले पळय उपसून दिल्या उपरांत रावोंक आसा की वचोंक आसा आं वय मू तुमकां उपसून दिल्या उपरांत रावल्यात की तुमी गेल्ल्यात वय मू हांगाय तुमकां आसता तुमी ताज्या हातान गेल्या उपरांत हांगा रावोंक ना कालच्या शिकोवण्यान सांगलां ना सొంత దేశం ఇది కాదు ఇక్కడ నేనొక పరదేశిని పరలోకమున గమ్యమదే నేను నిवसिंचु भवनामध्ये म्हणून तुमकां समजून आनी हांगा आमी केवल यात्रीक पयनारी तुज्या आनी म्हजो आमचो संत देश खंयचो सर्गीचें राज हे परी वो ताळो आयकतालो आतां थंय वसाचें जाल्यार कितें वो ताळो कितें म्हणटा आतां पुणी मनशा मते देवाचे बिडार जाले देव म्हळ्यार कोण वडोल आयकलें देव म्हळ्यार मोग मनशा मदें देवाचें पिडार केदार जाता
मोग म्हणलो देव तुझे ते मुझे ते येवन बिडार करताना मनशा मोदें देवाचें बिडार. देखून हांवें वस्ते येता वेळा सांगचें हो मोग म्हणलो खंयच्या सुकण्यात येवन बिडार करूंक शकता गे माश्टलेंत जीव दाळेंत मनजातींत खंयच्या मुर्त्यांनी इमाजेनी पिंतुरांनी ना खंय येवन बिडार करूंक शकता. केवल मेल्ल्यागी जीव आसल्या विनाशी मनशां थंय येवन आसाय ना जीव आसल्या वय मू आतां तरी मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार शांती समाधान रुपार काकुलते रुपार आनी खंयच्या पवित्रपणा रुपार भाग्यवंतपणा रुपार सक्ते रुपार आनी खंयच्या जानवाय रुपार देवाचे बिडार जाले. देवाचें बिडार तुजे थंय जालें आनी तो तांचे मध्ये रावतलो. आतां मोग म्हणलो तुजें तें आसा जाल्यार तुका सोडून वता की तुजे थंय रावता सांगा. सभाव जाणांक गॉड एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट म्हणचे हांवें केदाळ इंग्लिशांत म्हज्या वस्तेरेतीच्या शिकोवण्यांत गॉड एवर प्रेझेंट मोगा रुपार एवर प्रेझेंट सता रुपार एवर प्रेझेंट उजवाडा रुपार एवर प्रेझेंट आत्म्या रुपार एवर प्रेझेंट सक्ते रुपार एवर प्रेझेंट जानवाय रुपार एवर प्रेझेंट वय की न्ही म्हणजे आसा की ना वय की ते दळावन तूं आमी एक सोरिंगी ह्या फुडा मनशा मदें देवाचें बिडार जालें. तो तांचे मध्ये रावतलो ती ताची परजा जातली आणि तो तांचे मध्ये सदांच जी येता तो देव देखून जातलो. शिकोवन आयकताना मोग तुमचे थंय येवन शिकोवन जाल्ल्या उपरांत मोगाच्या जाग्यार रागाक हाडनाकात. देवाचें उतर आयकताना वो मोग मुजे थंय आसा जे म्हणलें चिंता घेवन मागीर भायर वताना मोगाच्या जाग्यार न्ही वो तुमचे सवय सदां काळ रावता तो देव जातलो. देखून हे सत कळीत जाल्या उपरांत वो मोग म्हणलो तुवें आनी हांवें जेजू मुखांत जोडला जाल्यार सदां काळ तुजे सवय आसा जे ताका तुजे तावन विंगड जावंक सोडिनाका वगडावंक म्हणटात कसलो हें दिर्वें हें कितें म्हणटा दायज देखून तुमकां आसा तुमी तुजे कूड कितें आसात पवित्र आत्म्याचें मंदीर तुमी तुमचें सास्त न्ही वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलां. तुका ताच्या उतरांनी नितळ करून पवित्र करून भाग्यवंत करून ताणेंच ताकाच तुजे थंय येवन रावंक बिडार करूंक तयार केलां वय मू वय की न्ही. तयार केल्या उपरांत तो तुजे थंय आसतना भाव भयणीनो सदां काळगी एका घडयेक मात्र देखून तांकां सांगता ह्या फुडा मनशा मदें तो तांचे मध्ये सदांच जी येता तो देव जातलो. सदांच जी येता तो देव जातलो. तांच्या दोळ्यांतली दुखां तो पुसून काडतलो. आतां ही सक्कळ हो अनुभव जाल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो दुखां आसचें नात रडोंक ना. मोग आसल्या कडेन रडणें आसा गी सांगा. सुटका जोडल्या कडेन रडणें आसा गी. देवूच तुजे सवय आसा म्हणले ती खात्री तुका जाल्ल्या उपरांत रडोंक आसा गी. हें रडचें काय ना कोणाक देवाचो अनुभव जावना ती रडटा तो म्हाका सोडून गेलो ही म्हाका सोडून गेलो रडणें ना रुदान ना बदलाक मरण वा विलाप रडणे वा दूख आनी काशची ना मोरना कितें पियेना कित्याक मोरान खंय तावन येता म्हणल्यार वडोल भाव विजयान सांगलां पातका तावन येता वय मू पातका पाताक जावन मोरनाची कुंस म्हणून वय मू सांगलां मू समजा म्हणून. पूण आमी जिवच्या मोगांत आसता ताच्या उजवाडांत आसा ताच्या एकवटांत आसा ताच्या पवित्रपणा भगवंतपणा आसा तर पाताक म्हणल्यार आसा पाताक ना देखून पातकाक आमचेर अधिकार आसा ना. पाताक ना देखून रुदान ना रडणें ना आनी कितें ना विलाप रडणे वा दूख आनी काशची ना कित्याक आतलो संसार सगळो नाश जावन गेला. आतलो संसार गेला पातकी संसार गेला काळोखाचो संसार गेला अंधकाराचो संसार गेला. तेदवा सिंहासनार बसलेल्यान पळे आता सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता. वय की न्ही देवाचें आजारपण तुजें तें आसता सगळें नवें दिसता की ना. जिवीत नवें चिंताप नवें उलोवणें नवें काम नवें वय की न्ही सगळें नवें दिसता की ना. आनी सगळ्यांक आमी पळयतना आमकां तें पोरनें दिसतात की ज्यो एकवटांत असले आमकां नवें दिसतात. हें गरजेचें जो आसा तसो हांव म्हणलो सरस्पो देव मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार मात्र न्ही सक्ते रुपार आत्म्या रुपार जानवाय रुपार काकुलते रुपार शांती समाधान रुपार सदांच तुजे सोय म्हजे सोय आमचे सोय हजर आसा म्हणलें तुका बोगस जाय. तें बोगस जाय तर आमची मना काळजां कुडी आत्मे सदांच देवाच्या उतरां मुखार आमी नितळ दवरन ताजें हजरपण जोडूंक आमकांच आमी त्या वर्त्या देण्याक आमी आपणायचे. तें वर्तें देणें कितें आसा तो मोग म्हणलो आमचें थंय वाडो आनी सडो त्या मोगांत रावन सगळ्यांच्या एकवटांत रावूंक मात्र न्ही हेरां सवय तो मोग वांटून तांकां ह्या मोगांत हाडूंक तसो सरस्पो देव तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV वीक्षकांनो तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम.
हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या 1 तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया, देवाक अर्गां दिवया, जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर.